सर तुमची मिटींग जाली गोविंद गावडे वांगडा कितें डिस्कशन गोविंद गावडे वांगडा मिटींग बीन जावपाची आसा जाली असो ओके कितें जालें डिस्कशन ताजी ताणें आपली बाजू सांगली आनी पक्षाच्या दृश्टींतल्यान जें कितें आसा तें हांवें सांगलें पक्ष शिस्तीच्या आनी संदर्भांतल्यान सगळें ताणें आपली बाजू सांगली आनी ताजो जो कितें अहवाल आसा तो पक्ष सृश्टी कडेन धाडून दिता. पण तुम्ही एक्शनूय घेता म्हणून सांगले ताच्या पयलीं सो म्हणजे पक्षाचे ताजी बाजू आयकपाक जाय आशिल्ली म्हणजे तशें वन सायडेड सगळें ती हांवूय नाशिल्लो हांव रात्री आयला आनी आज ताका आपयलो ताजे कडेन मेळप जालें आनी आतां पक्षाचे नेते जे कितें आसा ताचो निर्णय घेतला. ओके तुमी दिल्ली आशिल्ले सो दिल्ली ह्या विशयाचेर कशें कितें डिस्कशन जालें ना दिल्ली हो आमचो पंडीत दीनदयाळ कॉमोमोरेटीव सेमिनार आशिल्लो ओके 2 दिवसाचो पूर्ण दिवस ओके त्या सेमिनाराक अटेंड करपाक गेल्ले. सो ह्या विशयाचेर काय डिस्कशन जालें ह्या विशयाचेर ना 2 दिवस म्हजो फूल हें अभ्यास वर्ग तो ह्याचो व्याख्यानमाला आनी बरे बरे ज्येश्ठ अशे थिंकर्स जे आसात म्हणजे देशातले तांचे व्याख्यानां ओके आनी रिशफलाचेर सर कितें आसा अपडेट रिशफलाचेर कॅबिनेट रिशफल तो विशय मुख्यमंत्र्याचो मुख्यमंत्री करता. आनी आज तुमी मिटींग आपयल्या मिनिस्टर आनी एम एल ए अशें आयकता आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या माननीय पंतप्रधान हे 11 वर्सां पूर्ण करतात आनी 11 वर्सां पूर्ण केल्या आनी त्या संकल्प दितक म्हणून जो प्रोग्राम फुडले 15 दिवस तो चलतलो ताचे संदर्भांतल्यान म्हायती ते पत्रकारांची ताजी परिशद घेवन आमी. पण तितून ह्या सिट्युएशनाचेर कितें डिस्कशन बी जातलें कशें दिसता तो विशय सामको आमच्या पक्षाच्या हाजो भाग देशभर हो कार्यक्रम चलता जम्मू काश्मीर ते कन्याकुमारी सगळ्या त्या पक्षाच्या जन अभियानाचो भाग जे आमचे प्रत्येक म्हयन्याक किंवा प्रत्येक हातून वेगवेगळ्या टप्प्याचेर जाता तातूंतलो हो एक भाग जो आसा तो फुडें वता. ओके सर आनीक तुमी दिल्ली जो रिपोर्ट काडला तेजो रिजल्ट केन्ना पर्यंत येतलो कितें तें राव मरे ताचो रिजल्ट बी तशें कांय आसना ती परीक्षा न्ही ती